नमस्कार हांव कार्मिना बारबोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। एके भिरांकूळ घडणेक मंगळारा दीस उशीर रातीक कुट्टाडे बांदावळीच्या जाग्यार 32 वर्सांचे पिरायेच्या लिओनल लोबोचो खून केलेलो मेळ्ळो। सोऱ्याचे बाटलेक लागून केस्तांव जालें आनी 34 वर्सांचे पिरायेच्या एलेक्स कुतिनोन आपणाच्या इश्टाचे तोकलेर सिमिटाचो फातर मारलो देखून वेर्नीच्या पुलिसांनी एलेक्साक धरून आपणाच्या ताब्यात घेतलो। गुन्यांवकारी लिओनल लोबोचो इश्ट आसलो। ही खुणाची घडणी घडलेल्या जाग्यार गुन्यांवकारी आजीर आसलो आनी तो पुलिसांक बोलतेच कितें सांगून घुसपावंक सोदतालो। Verna police station has registered crime under section 103 of Bharatiya Nyay Sanhita. In a swift action, we called for forensic science personnel and the team, the photographers. Everyone appeared at the spot. PI Verna Melson Culasso, SDPO Vasco, Mr. Salim Sheikh appeared at the spot. I too joined them in the wake up. And then what we found was the dead body of this Pinku lying in the pool of blood, having head injuries, a crack, complete crack on this thing, and a block of cement block by the side of his body. Blood splashed everywhere and totally smashed. So during the course of inquiry, we came to know that this deceased and others used to sit over there drinking, consuming alcohol heavily, and used to sleep there only. Now when we rounded up Mr. Alex Coutinho, son of Xavier Francis Coutinho, he is also aged 34 years, of Madan Kortali. He was also the friend of this deceased, and around a week back they had a brawl over drinks, wherein he was given he had taken a full bottle of drinks. They had both consumed drinks, and the leftover bottle was taken by the deceased and gone. So this Alex was very much annoyed and he was waiting for an opportunity. Now, having consumed alcohol yesterday around 7 o'clock, he found the victim Pinku sleeping in the under construction site, and he was also drunk. This Alex also was drunk. In a fit of anger, he took the block of a cement and hit it on his head, causing his death on the spot. And that's how we have detected. We have already arrested Alex Coutinho now at 11 o'clock at Verna police station. The dead body, after the Panchanama, after collecting the required exhibits and samples through forensic science laboratory, has been sent for preservation for conducting post-mortem. Madam, we hear as per sources that the accused was present yesterday when the police was there at the site. Is it true? Exactly. So first of all, when he came out after doing that, he saw people over there, and he said that somebody killed him, and I could find, because I think he was wanting to go, but then when he found the people outside, that is why he made a little bit made a hue and cry, and these laborers went, and so that's how they went. They informed this garage owner and the under construction site owner, Mr. Barad. सांगेच्या डेप्युटी कलेक्टर बिल्डिंग आनी ताच्या वांगडा असलेल्या नुस्त्याच्या मार्केटाची परिस्थिती बिगडल्या। बिल्डिंगाच्या भितर उदक गळटा आनी दुकानांच्या वोंटीक मार बसला। बिल्डिंगाचे वयर आराव आसात ते उक्तेच आसात, जाका लागून कितेंय वांकडे वायट घडूंक जाता। मार्केटा सांगाता असलेल्या पब्लिक टॉयलेटाकूय कोणूच वापरूंक सोदिना। बिल्डिंगा भितर आतां झाडांय वाडूंक लागल्यात। ही परिस्थितीक लागून मार्केटान धंदो कोत्तेल्यांच्या धंद्याक मार बसला। देखून ह्या धंदेकारांनी मार्केटाचो वाठार नितोड करूंक तांणी नगरपालिकेक मागणी केल्या। Sangin Market, which has become less of a market and more of a scrapyard, has left the vendors and market goers frustrated and infuriated. The clogged gutters of the fish market are producing a strong odor.
Iron pavers have rusted, posing a danger to people coming to buy fish. The flow of urine water from a pipe causes a foul smell that deters people from entering, resulting in losses for the shopkeepers. आता ही जी तुम्ही पळयतात हे झाड जे हे गार्डन न्हू ही जावन आसा कलेक्टराची बिल्डींग न्यू बिल्डींग आनी हे बिल्डिंगेकच तेको नुस्तेकारां आसतात तशी ह्या बिल्डिंगे भितरच भाजीकारां असतात पूण पळोवंक शकतात हांगा ही जी ही बिल्डिंगेची परिस्थिती कितें जाली ती सगळे झाडां येयल्ल्या शेळ येयल्ल्या आनी तशेंच कितलीशींच वर्सां जाली हे जे नुस्तेकार आसात ते आपल्याक बेजीक जे फॅसिलिटीज आसा भाजीकार आसा हे आपल्याक बेजीक फॅसिलिटीज आसात त्यो दियात म्हणून सारखे फाटी लागल्यात पूण तरी सुद्धा जी म्युनिसिपल कावन्सिल आसा ह्यो मागणी ज्यो आसा त्यो अजून पर्यंत तेंचे कंप्लीट करपाक पावना. आता हे पळयात हे जे आसा जे उदक व्हांवता ते मुताचें उदक तशेंच पावळेचें उदक सगळें मिक्स उदक हे सकयल येवन हांगा सगळ्याक पसरलेलें आसा. हे पळयात आनी हांगचे लोक सांगतात की हे वासान तांकां जे लोक येवपाक जाय गिरायक येवपाक जाय ते कांय येयना आनी ते खातीर तांकां खातीर लॉस जाता. आतां पळयात हे फिश मार्केट हे फिश मार्केटाक हे पळयात ही जी हे घातलेले आसा सगळे पेवर्स टायप हे सगळे भितर गेल्ले आसा आनी सगळे जे आसा भितरल्यान जी घाण आसा ती सगळे तेजो वास मारता. तशीच फाटल्यान गटरां आसा ती सगळी तुंबलेली आसा तेणे तेजे किडे पडलेले आसा अजून पर्यंत म्युनिसिपालिटीन तेजेर लक्ष दिवना. तशेंच वयर पळयात सगळ्यो वायऱ्यो लांबलेल्यो आसा लायटी लांबलेल्यो आसात केन्नाय लोकांचे पडोंक शकतात. मागीर बिल्डिंगेच्या उजवे सायडीन पळयात ही बिल्डिंगेच्या उजवे सायडीन पळयात हे रोड जे आसात कितलेशेच बिल्डिंग जालेल्याक भायर येवन आसलेले आनी ते रोड अजुनूय तशेंच आसात आनी हे केन्नाय कोणाक समज रातचे येयले या कोणाक खबर ना रोडा बद्दल तेका तोपोंक शकता आनी तेका मरण येवंक शकता. आनी तशेंच जमनीर बी रोड आसा ते पांयां लोकांच्या घुसोन आसा त्या खातीर बाटली घालून दवरले आसा. आतां हे पळयात तेजे मुखार अशी घाण सगळी आनी हांगचे जे नुस्तेकार बसता भाजीकार बसता ह्या दुकानदार आसात तेंची जी वयल्यान पावसाक जे उदक गळपाचें काम हें सतत चालू आसता आनी तेंचें म्हणणें आसा अशें समज घाण उरली जाल्यार हांगा डेंगू मलेरिया सारखे जे रोग आसा ते पसरपाक टायम लागपाना कारण लोकां भितर खंय तरी भंय येयल्लो आसा एक मरण जे डेंगूक लागून जाल्लें आसा त्या खातीर आनी हे लोकांची मागणी आसा म्युनिसिपालिटीन जी तेंची डिमांड केल्ली आसा ती अजून बरें केली ना. ती बेगीन जाता तितले बेगीन सगळी हे जी नुस्त्या मार्केट आसा हे बेजीक फॅसिलिटीज ज्यो आसा हे तांकां प्रोवायड करचे. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. चेअरपर्सना मे म्हयन्याक फोन केल्लो फाटले गटर क्लीन कर म्हूण ती म्हणपा लागली धाडटा हांवें म्हणलें एक येयन तरी चोयाय म्हणलें कित्याक आख्खें हें जीव जाल्ले तूं भितर ह्यो जाळी पळय न्हू ह्यो मोडोन पडपाच्यो लोक पांय बी हें जाताय कोणूय कॅर घेयना तेंचे कोण तेंगे मास्तरूय येयना अशी चोवपाक ती त्या दिसान तेणें कोणा धाडलो ना पासून ते क्लीन कर म्हणल्यार आं ते साय बोल्लो रे गटर बोल्लो हा कळ्ळें तुका कांय येना हितून जर गाडी पडली न्हू कोण हें आहा सांग म्हाका आतां हिंग तो बुधवारा बाजार पडटा हिंग गाडी येताय ह्यो जाळी भितर गेले ते न्यू घालपाय न्हू कोण जायना कोणा खबर ना आं ही पस घेवपा येताय म्युनिसिपालिटी लायटी वायर बियर ते सकयल लांबताय कोण करतलो हेशी मुरास मारपा मुरास पासून मारनाय स्लीप जाताय लोक भितर तें उदक व्हांवता वयलें टॉयलेटीचें मुताचें जालें वास सारको एक आमी दुयेंस येवन मरपा मरे हिंगा कोण कांय हेंच घेयना मरे एक्शन ना हिंगा कितें रे मार्केटान कितलीं वर्सां जालीं 10 वर्सां जालीं त्या मार्केट सोडून ह्या मार्केटान येयले जाल्यार हे म्युनिसिपालिटीन आमकां एक टॉयलेट म्हणटा तितल्या वर्सांक आमकां अजून दिवना. कितले मागले आमी तेंचे कडेन कितले निवडून येयले कितल्याय जाणां कडेन आमी मागले जाल्यार तेंच्यांनी आमकां एक फायदो केलना तेन्ना आमकां ते टॉयलेट दिना. आतां आमकां एक टॉयलेटूय दिल्यार पुरो जाता न्हू हांगा आमी हूं वयतलीं पावस येता पावसांतल्यान हूं वयतलीं आमी आमकां एक टॉयलेट दिया न्हू तुमी कितले फावटी म्युनिसिपालिटी कडेन मागले जाल्यार ते आमकां टॉयलेट दिना. आनी हो बाजार पळय आमकां गिरायक जायना सगळे फुडल्यान सायकलकार रस्त्यान नुस्तें घेवन बसताले आतां मातशें बंद जाला तो वयलो एकटोच आसा न्हू इस्कॉला कडेन तो बंद कोण करिना दिसता ते आमकां खबर. The municipal council has provided space for vegetable vendors inside the building, but due to water entering from the main door and leaking from the floor, they are forced to sit at the entrance of the building.
Vegetable and fish vendors have been complaining about these issues for many years, but the municipal council has failed to find solutions for these problems. हांगा कस्टमर कोण येना, सगळ्याक उदक सगळं वयर सगळं गळोन सगळं उदक पडटा आनी निसरोन सुद्दां कितलीं जाण कस्टमर बी पडले आमगेली आनी ती म्युनिसिपालिटीची सुद्दां येवन निवळ बी कांयच करना हांगा. आनी झाडां बिडां जाल्यार ती सगळी तेका लागून ती सगळी बिल्डींग हे जावन हांगा सगळें गळटा. ते सायडीच्या वावजोड मारून बी सगळें उदक भितर येता. तुम्ही हेजी पयलीं कोणाक सांगले, कंप्लेन बी केल्ली हेजी? कंप्लेन म्हळ्यार हांवें सद्या नवेंच चालू केला, म्हाका 5-6 म्हयने जाले चालू केले. म्हाका पयलींची सारकी आनी पयलीं एका तुका त्रास जावपा लागलो? हय, फस्ट एका त्रास जावपा लागले. सगळें उदक दुकानाक येता? दुकानार येता आनी भितर सगळें हळशीक जाता सामकें. तूं कितें सांगपाचो तूं म्युनिसिपालिटीक? मातशें सगळें निवळ करचें आनी गळटा तें मातशें कितें तरी तेणी करचें. बाबा म्हणजे सुरमुताय नुस्त्या वास येता, कुत्र्यां वास येता, सगळें येता बाबा. कितें मगो करता आनी वास येता, हिंगा जेयताय म्हळ्यार वास येता, कितें करता? ओके. आनी पावसाक कितें जाता? पावसा उदक येता म्हणजे बाबा सगळ्याची. मागीर तुवें कोणाक सांगलें हेजे बद्दल? आमी सांगिल्लें, सांगून पळयलें, पयशे घेताय वयता आमगेले. आं पयशे घेता वयताय, आरे बाबा कुत्र्यां आगयताय, सुण्या आगयताय, माजरां आगयताय, उदक येता. खंय आयकोन घेताय रे? कानार घेयनाय. एक कानाले आयकताय, एक कानार सोडटाय ते. आमी कितें करूं? मागीर आतां तूं कितें करपा जाय म्हणटा तें सगळें? आतां तूं सांग रे बाबा, आमी कितें करचें? भितर गेल्यार एक मनीस येना, हेच वयता रस्त्यान. सो तूं म्युनिसिपालिटीक सांगलें आमकां भायर बसपाक दिया म्हणून? हय हय सांगलो आमी बाबा, आमी भाजी दियाय उदक हें सोडटाय, वाट सोडटाय, वाट सोडटाय. कान घेयनाय ते, कानून घेयनाय. बसना तुमी? अरे इतले ऊंच करून दवरलो गडो, थंय लायट ना, उदक पडटा आनी आमी कशी बसपाचें? गिरायक भितर वचना, कशें रावपाचें? हांवें टॉयलेटींत तें उदक पडटा आनी थंय वास मारता मरे, आनी ते टेलराक कितें करून शिंवता आनी कशें रावता म्हण 3 जाणां. मागीर तुवें हेजे बद्दल सांगलेलें म्युनिसिपालिटी? अरे हेजे बद्दल आमी सांगून म्युनिसिपालिटी सगळीं वचोन ग्रूप करून आमी सगळीं वचोन येयली. एक्शन घेयना ते, मागीर आमी कितें करपाचें? सो सोल्युशन कितें आसा हेजेर? मागीर कितें करपा जाय जाल्यार तुमी बसोंक शकता अशें? कितें करपा म्हळ्यार हांगच्यान भितर मार्केट थंय दिसना रे, नुस्तेकारांक लागून चुकून लोक वयतात आनी वासा लागूनय वचना भितर. अशें कसलें कोण दिसता म्हाका सांग तूं? दिसता? मागीर आतां रस्त्यान सायड कोण गेले जाल्यार बाबा मातशें कोण आसलें जाल्यार यो गो वरें कितें अशें म्हणूंक मेळटा. ते मार्केट थंय वयर आसतना आमी पयलीं गिरायक आसता जातालें, ते थंय कितें तें खसोळोन पडटा आसतना मागीर तेंच्यान तें थंय हें केलें ना रे. Goresh for Herald TV. मुंगळारा दीस कोर वाऱ्याच्या नेटान आनी पावसान हायवे 66 हाका लागीं आसलेल्या कोलवाच्या शेतांतलो जायरातीचो एक व्हडलो बोर्ड कोसळून पडलो. तो जायरातीचो बोर्ड जे शेतान उबो आसलो तो थंय पडून शेताचें लुकसाण जालें. हो जायरातीचो व्हडलो बोर्ड पडटना त्या जाग्यार कोणूच शेतकार नासलो देखून हे कुडणीन कोणाक कांयच जावंक ना. On Tuesday, a massive advertisement hoarding came crashing down on paddy fields due to heavy winds and incessant rains at Kolvale. Fortunately, no farmers were injured, but heavy damages on the paddy crops was reported. These paddy fields were newly plowed, which has now been destroyed due to the hoarding. Including this hoarding, there are more two hoardings situated in the middle of paddy fields. आगरवाडा चोपडे ते केरी MDR रस्तो वाडोवपाचो आनी वांगडा सोबितायेन नेटोवपाचो आसात. तो जागो पळोवपाचें काम मुंगळारा दीस जालें. वांगडा ड्रेनेजूय करपाचें आसलेल्या ह्या जाग्याचें पळोवप त्या वाठाराचे पंचायतीच्या अधिकाऱ्यांनी केलें. 40 कोटी रुपयांचो हो प्रोजेक्ट चोपडेंत तें केरी ओदीक बरे भाशेन जोडून फुडाराक गोंयान ओदीक भोंवडेकारां येवपाचे हेतू तो कोत्तात. रस्तो कितलो पर्यान रुंद कोत्तले आनी ताचे खातीर जमीन आपणावप ही माहिती सगळ्या पंचायतीक दिवपाचो वास सद्याक मुळाव्या पावंड्यार आसा. हरमल आणि पाले ह्या पठाराचेर पावलेले आसा. ह्यो जो रस्तो MDR जो दिसता तो रस्तो एक्सटेन्शन आणि
ब्युटिफिकेशन तशेंच जे हांगा गटार आसा ती गटार वेवस्था करच्या खातीर हांगा जे मांद्रे मतदारसंघाचे जे आमदार आसात जित भाई आरुलकर आणि ताच्याच बरोबर सगळ्या पंचायतींचे पंच सरपंच आगारवाडा टू केरी पर्यंत सगळ्या पंचायतींक आयज तांच्यांनी व्हिजीट केले आणि इन्फॉर्मेशन दिले की ही जी जेन्ना लँड एक्विजिशन प्रोसिजर जाल्लो आसा आणि जी काही घरां आसात काही कन्स्ट्रक्शन आसात म्हणजे ती कमर्शियल असो किंवा तेंच्यांनी कोणी पत्रे फुडें रस्त्याचेर हाडलेले ती सगळी काडच्या खातीर ही हांगा तेंच्यांनी माहिती दिवच्या खातीर आयज स्पेशल सगळ्यांक ऑफिसरांक घेवन विजीट केलेली आसा. ह्यो जो रस्तो आसा ह्या रस्त्याची रहदारी मोठ्या प्रमाणात वाडटा आणि कोस्टल लायन जी आसा ती केरी पासून मोरजी पर्यंत एंटायर कोस्टल लायनीचो ह्यो MDR रस्तो आणि ह्यो रस्तो परत मोठो जावच्या खातीर माजी आमदार लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी प्रयत्न केलेले पूण आगारवाडाच्यान मांद्र्या पर्यंत पावले इवन हरमलच्या मेणटिट्या पर्यंत पावा पर्यंत तांच्यांनी एक्सटेन्शन्स केलो आणि टिठो जो आसा आणि मदला मात जो आसा हे दोन गोष्टी तेंच्यांनी सोडलेले आणि परत हरमलच्यान पालया पर्यंत ते पावले त्याच्या पुढे ते पावोंक नासलेले कारण मोठ्या प्रमाणात कन्स्ट्रक्शन आयिल्लें आसा. गोंयचो चोर्ला घाट साबार बासाच्या जिवाक ताचे गौर कशें जातून मालाबाराचे एकसारकी उडयो मारीत फुडें वचपी बेबे आसात. बेबे पर्यावरणाचे मांदावळीचो म्हत्वाचो भाग. तळ्यांनी किमसां जावन वाडटात ताचे ताबो दवरूंक मनशाक चोडाऱ्या उदीची पिडा जावपाची ते वाटायतात. ओस्तोमतेच्या घाटार मालाबाराचे भरपूर बेबे आसात. कर्नाटकाच्या सरकाराक कालसा बांदुरी प्रोजेक्टा परवानगी मेळ्ळ्यार ह्या बेब्यांच्या जिवाक धोको आसा म्हूण सैमाचो मोगी राजेंद्र केरकारान परिस्थितीचो नियाळ घेवन हुस्को उक्तायला. सैमान निर्माण केल्लेली जी अप्रुपा आसा तातूंत आमकां पळोवपाक मेळटा अस्तम घाटान मलाबार ग्लायडिंग फ्रॉग. हो जो बेबो आसा हो विशेषता मलय पर्वत रांग जी आसा म्हणजे जेतून आमच्या अस्तम घाटाचो आस्पाव जाता त्या वाठारांत आमकां हो बेबो पळोवपाक मेळटा. इतलो सोबीत आनी सुंदर हो बेबो म्हळ्यार सैमाची करणी जावन आसा आनी ताचो जो जन्म जाता म्हणजे ब्रिडींग जाल्या उपरांत नर आनी मादी एकत्र येयल्या उपरांत ती जेन्ना तांतयां घालतात ती तांतयां अशा रितीन घालतात की जो फेसाचो घरटो आसता त्या घरट्या भितर ही तांतयां आसता आनी मागीर ही तांतयां सकयल्या डबक्यान उदकाच्या पडटात आनी मागीर तेतूंतल्यान तेडपोळ येता आनी ह्या बेब्याचें जीवन चक्र सुरू जाता. जेन्ना मान्सूनचो पावस येता तेन्नाच आमकां हे सैमाचे अप्रूप पळोवपाक मेळटा. हो जो बेबो आसा हो सैमाचे जे चक्र आसा हे अबाधीत दवरपाचें काम करता. कित्याक तर आमच्या ह्या परिसरांत जे जीव जंतू आसा जे मनशाक त्रास करतात पिडा दितात तांकां खावपाचें काम हे बेबे करतात. आयज आमी पळयता की कर्नाटक सरकार जो कळसा भांडुरा प्रकल्प उबारपाक पळयता आनी त्या प्रकल्पाच्या माध्यमांतल्यान सुर्ला न्हंयचें उदक जें आसा हें उदक मलप्रभेन व्हरपाक सोदता. तर हो जो वाठार आसा हो वाठार ह्या सुर्ला न्हंयच्या देंगणान येता आनी एकंदर जर हे धरण प्रकल्प ह्या आवाठान येयलो कित्याक कर्नाटकान जे टेक्निकल अप्रुवल तांकां मेळ्ळा तेतून 5 बंधारे जे आसा हे ह्या सुर्ला न्हंयचेर घालपाचे आसा आनी एकंदर अशें जर जालें जाल्यार निश्चितपणान ह्या बेब्याच्या अस्तित्वाचेर घालो जातालो. सैमाचें जे चक्र आसा हे अबाधीत दवरपा खातीर योगदान करपी हो बेबो आमकां तेचें संवर्धन आनी संरक्षण जावपाक जाय. कारण एका वाटेन म्हादय अभयारण्यान दुसऱ्या वाटेन कणकुंबी हांगासले राखीव जंगल क्षेत्र अशा सोबीत 5-4 वाठारांत आमकां हो बेबो पळोवपाक मेळटा. आनी जेन्ना हो बेबो एका झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडाचेर वयता तो जवळ जवळ 10 मीटर विहार करता ताका ग्लायडिंग म्हणटा. आनी तेच्या शरिराची रचना अशी आसता सैमान केल्लेली की ताका बरोबर एका झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडार वचपाक मदत जाता. हो सैमाचो अप्रूप चमत्कार आमकां पळोवपाक मेळटा. अस्तम घाटान केवळ 1-2 म्हयन्यान मान्सूनाच्या आनी सैम आमकां हे सगळे दिश्टावो दिता आनी ह्या रानाची राखण जाली तरच ह्या बेब्यांचें अस्तित्व जें आसा हें उरतलें.
हांगासर जो गांव आहा त्या गांवाचें नांव आसा सुर्ला गांव, जो गोंयाच्या घाट माथ्यार आसा आनी तो गांव 70 तालुक्यान येता. हांगासर तुमी आजूबाजूक सगळे कडेन पळयली जाल्यार उदकाची खुबशी डबकी आसा. म्हटल्यार हांगा भरभरून पावस पडटा आनी अशी उमळ जाता रोखडीच पावस पडून, मान्सूनचो पावस पडून आनी खुबशी डबकी तयार जाला. आनी हांगासर तुमी आजूबाजूक पळयली जाल्यार स्वदेशी प्रजातीची जी झाडां आसा त्या झाडांचेर हे फ्रॉग अंडी घालता आपले. म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं ते ह्या झाडांचेर आपले घरटे बांदता. फेसाचे तेंचे घरटे आसता, पांढऱ्या कलरचे, धव्या कलरचे तुमकां घरटे दिसतले हांगासर. आनी तेतून ती मागीर आपली अंडी घालता. आनी जेन्ना त्या अंड्यातून ती बारीक बारीक पिलां भायर येता ती सारकी त्याच्या बरोबर सकयल डबके आसा न्हू उदकाचे तेतून पडटा आनी तेंचो फुडलो जीवन चक्र त्या डबक्यान पूर्ण जाता. आनी ह्या बेडकांची एक अशी अजापाची गजाल म्हटल्यार हे बेडूक एका झुडपा वयल्यान कमीत कमी 10 मीटर सुमार दुसऱ्या झुडपाचेर अशी उडी मारूं शकता. म्हटल्यार ते 10 मीटर सुमार हवेंतल्यान विहरत वयता आनी दुसऱ्या झुडपाचेर पावता. स्टोरी बाय सगुन गावडे फॉर हराल टीव्ही. मोडगांव गोरचे भायर रूख कातोत्तात ते विशीं हुस्को उक्तावन दक्षिण गोंयच्या नागरिकांनी बुधवारा दीस दक्षिण गोंयच्या कलेक्टराक मेमोरेंडम दिलो. हो एकदमूच व्हडलो विशय सुटावो करूंक ही नागरिकां पयलीं पुलिसेक भेटली, उपरांत रान खात्याक भेटली, मागीर PWDची भेट घेतली आनी शेवटी ती कलेक्टराची गेली. हातून बरोच व्हडलो नागोवपाचो गूट लिपलोलो आसा देखून अधिकारी ताचेर अजूनय उपाय घेवंक सोदिनात अशें तांणी सांगलें. जाता तितले बेगी हे विशीं चवकशी करची आनी लागू जावप्यांक कोर कास्त फावो करची म्हूण तांणी मागणी केल्या. गरजेचें कित्याक आतां हवामान तापमान बदल जाता आनी ताजी आमकां दखल घेता आमी सामान्य मनीस, पण वेवस्थीत आसा ती सगळीं वेगळी वेगळी खातीं आपलें काम प्रमाणीकपणान करिनात हें म्हणपाक म्हाका खंत दिसता. म्हणल्यार ही हकिकत आसा. आमी आतां 2 म्हयने जाले हाजे फाटोफाट आमी ताचो हें करता, फॉलोअप करता. अजून ते नाशाडी झाडां मारपाची कशी थांबूंक ना. आनी वेल्यान तो कॉन्ट्रॅक्टर सांगता कलेक्टर हो तो आपल्या कोण लागना, आपल्या लागता तो PWD इंजिनियर मिस्टर डिसिल्वा म्हणून. हे कोण डिसिल्वा ते आमकां खबर ना, ताची खबर काडपाक जाय. आनी आतां हे पळय आमी आयिल्ले कडेन आनी बाकीचे लोक आसा. काल पेपरार आयिल्ले फातोर्डेचे लोकांक चलपाक सुद्दां ना, थंय झाडांची ते खांदे उडयल्ले आसा. कशें करप ताका पद्दत आसा ती करची म्हणून आमची मागणी आशिल्ली. आमी झाडां लायता, झाडां वाचोवया म्हूण प्रचार करता, सरकाराक आमी सहभागेलीपणांनी पाठिंबो दिता आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर लाखांनी पयशे घेवन वता. तुमी ते पळयल्यार आनी सारकें चकीत जालें. म्हाका आतां कोणें तकलेर मारल्या भशेन जालें. ताजे कडेन पळय पुरावे आसा. अंडर RTI यू प्लीज टेल. सागो बाब सांगतलो कित्याक ते RTI ताची आमची डिमांड हे पळय नाशाडी जाता सगळी झाडांची, कोण मरतलो म्हणून. ह्या पयलीं ह्या प्रकारार ह्या पातळीचेर केन्ना अशें झाडांचें भडकावप आनी मारप जावं ना. हातून कितें तरी एक स्कॅम असो दिसता म्हाका. आय थिंक देर इज एवरीबडी हू इज इनवॉल्ड. ना जाल्यार ताजेर कार्यवाही कित्याक जायना. आमी पुलिशेक गेले, फॉरेस्टाक गेले, PWDक गेले आनी कलेक्टरा म्हऱ्या आयले. आतां 2 म्हयने आमी येता वता कोण कांय करना म्हणून वासपूस आतां कोणा कडेन करपाची. तुमच्या मार्फत आमी आतां गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता की ही पळय सरकारी खाती यंत्रणा आसा ती बरोबर काम करिना आनी आमकां आतां हाजेर संशय पडला की ती कसलें काम कोणा खातीर करता. कटिंग जे आसा आमी प्रुनिंगाक जे ड्रीमिंग आहा तेजेर कांयच आमकां ऑब्जेक्शन ना, बट इट हॅज टू बी डन सायंटिफिकली. तुमकां याद आसतली लास्ट टायम 135 ट्रीज कट करपा आशिल्ले आनी तेन्ना आमकां लिस्ट मेळ्ळें आनी एक झाड आमी विजीट करून पळयलें आमी कितली हेल्दी ट्रीज देखून काटिंगां दाखयली. आनी जेन्ना आतां क्वेश्चन करता की लोक मरपाक शकता, कितें एक्सिडंट जावपाक शकता, पूण जी डेंजरस आसा ती लिस्टार आसत ना. हें सांगपा म्हळ्यार वजाप दिसता आमकां. आतां लास्ट टायम देखून आमी कितलीशीं झाडां दाखयलीं जी काट केल्यात. ट्रिमींग म्हणटा जाल्यार काटींग कशें जाता मुळा सकट. इवन लास्ट टायम जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आयिल्लो गोंया विकसीत भारतान KTC बस स्टँडा कडेन कितलीशीं झाड कापली. आमी जेन्ना RTI मागली जाल्यार आनीकूय शॉकिंग हें मेळटा की तांचे प्लॅन आशिल्लो 150, 120 आनी 65 ट्रीज हें आहलें. म्हळ्यार हें लिस्ट कोणाक मेळटलें. एक हो नंबर कसो मेळटा तुमकां खंयची ट्री आमकां जाय जाण जावपा जाय आनी आयडेंटिफाय जावपा जाय खंयची ट्री झाड ती. नेली 200-250 सुमार झाडां तुमी डायरेक्टली काट करून वयतले. प्रायम मिनिस्टर मोदी मन की बातां सांगता आपल्या आवयच्या नांवान एक झाड मारा लाया म्हण
आणि हांगा तुम्ही हजारांनी झाड कापता हे कसले मन की बात हे तुम्हीच पयशे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता आनी तुमी लोकांक भाशणां ते म्हणटा आमकां कोण सांगना म्हणटा ते बायला भायर कट करता पूण एट द सेम टायम एक्शनूय घेना अंडर देअर पावर्स इफ समथिंग इज बीइंग कट वी ऑल एक्ट नो just because of some other department is cutting that doesn't mean that you should stay silent या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगपा म्हळ्यार अरेस्ट करपा जाय तूं ट्रिमिंगा ऑर्डर दिला जाल्यार तुमी काट घाल केसी आमची डिमांड आसा सामकी स्ट्रॉंग डिमांड आहा ह्या कॉन्ट्रॅक्टर अरेस्ट करता आमी पुलीस कंप्लेन सुद्दां करतले आतां राया स्पोर्टिंग क्लबान घडून हाडलेल्या 50 आनी 1व्या कास्टोडियल मेमोरियल फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान कांदोली स्पोर्ट्स क्लबान सांसे दे आर्याला आड टाय ब्रेकरा उदेशी 4-2 गोलांनी सोयत सोडून क्वार्टर फायनलांत प्रवेश केलो. टोर्नामेंटाचो हो खेळ मंगळारा दीस राया पंचायतीच्या मैदानात जालो. In the 51st Custodio Memorial Football Tournament, both the teams displayed a hardcore competition to secure a lead but failed to do so. The first half of the match ended in 0-0. After resumption of second half, both teams tried to control the game and making way to penetrate in rival defense. In 9 minutes of the game, Shailesh had the golden opportunity to score, but Ariel goalkeeper saved the 1-1 situation. In resultant tiebreaker, Kandoli netted through Nikhil Naik, Aman Govekar, Ashley Fernandez and Rajat Choprekar, while Ariel Bresel Vigas and Tyson Carvalho found the net. Krupesh Bandodkar, goalkeeper of Kandoli, was awarded man of the match for his outstanding performance under the bar by Cynthia Fernandez. बरो कॉमेडी करता बरो चिंतून वयता म्हणजे तो येता काही Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.